ACN Evening News Bulletin with me, Clinton D'Souza, and here are the top stories. It's been nearly 12 days since Siddhi Naik passed away. Her mysterious death has become a national issue, with people unitedly coming out on the streets and fighting for justice. While the family members, relatives, especially her father, still makes rounds of the Kalangut police station seeking justice for his daughter. Meanwhile, the Goa police are not going beyond the same statement for days. The investigation is on after failing to ask for the victims' viscera analysis. On Wednesday, Siddhi Naik's father and few relatives were called to the Kalangut police station as a part of the ongoing investigation. We at HCN tried to speak to the father, but he only said one sentence: "My fight is on, and I will come to meet the police." कितें तरी सांगात न्ही कित्याक गेल्यात आपयलें तुमकां ना कित्याक गेल्यात तें तरी सांग न्ही आतां 12 दीस जाले तरी पूण सिद्धी हेजो काय हें मेळना हे हाचेर तुमकां कितें म्हणपाचें शेवटी तुमकां कितें दिसता इतकें आतां इतकें जालें पेपरार येता पुलीस चवकशी जाता सिद्धीचो खोल की आत्महत्या पेपरार कितें घातला The highlights are: no response over Siddhi Naik's death investigation, CCTV footage checked, clues given, but no response by the police. The police have failed to ask the forensic department, the GMC, to preserve the victims' viscera samples. While people continued candlelight march and protest to demand justice for Goa's daughter Siddhi Naik, whose body was found in mysterious circumstances at the Kalangut beach. Recently, another protest was held at Kalangut, but shockingly, the police are still clueless. Every time there is one question, and their reply is just, "We are looking for any clues and further investigation is on." Instead of just making false promises and fooling us, I think it's high time that the government steps up and takes responsibility to safeguard women. आणि आज ह्या ताका श्रद्धांजली दिवपाक आमच्या कोळवटी गांवांत एक कॅन्डल मास दवरलेलो आणि ह्या कॅन्डल मासाक लोकांनी खूब उपस्थिती लायली आणि प्रत्येक भगिनीन सांगले की हे जे कितें चल्लां आमच्या कोळवटीन संबंद गोंयवत हेका सगळो जबाबदार म्हणजे सरकार आहा. सरकारान स्टेपां घेता जाल्यार जर बरोबर घेतलेली इन्व्हेस्टिगेशन सारके प्रॉपर चॅनलान गेले जाल्यार आज ह्या 12 दिसां भितर कोण एक्यूज आहा ताका अरेस्ट करून आयज 12 दीस जावपाचे. पूण ह्या सरकाराक अजून काय अक्कल येना, ह्या सरकाराचे दोळे अजून काय जागे जायना, ह्या सरकाराचे कानूय अजून सारखे आयकूंक येना हांकां. सो कळवट म्हणजे आमचो असो एक जो गांव आसा जो अख्ख्या वर्ल्डाचेर आमचो फेमस आणि ह्या फेमस अशा बिचाचेर ही जी गजाल घडलेली आसा आणि सगळ्या लोकांक अख्ख्या गोंयच्या खबर आसा की ह्या चलयेची रेप जाल्ली आणि मागीर तेचो मर्डर जाल्ली आनी मर्डर ते उक्त्या हितून भोंवतात सगळी कडेन कित्याक तांकां सरकारचे आणि पुलिसाचे तांकां रक्षण आसा म्हणून. कालांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी आयज कॅन्डल लायट मार्च जाली सातोडेच्या कॉपेल्सान कालांगूट चर्च. ही आमची भयण सिद्धी नाईक तेजे मरण पळय आख्ख्या गोंयचो लोक आबारार जाल्ला. ताका एक न्याय मेळोंक जाय. हे पुलिसांनी हे पुलीस सांगता ते प्रमाणे ते सुसायड म्हणून तेजे लोक सगळे चिंतूंक पडल्या. हे सारखे ती पुलीस आपणाची ड्युटी करता काय कोणाचे ते गॉडफादरान कवर अप करता पळय ते. आमकां सगळ्यांचो डिमांड आहा तेंची जर हँडल जायना जाल्यार केस काडून आमच्या गव्हर्मेंटान सीबीआय काडून दिवपाची. The state cabinet on Wednesday resolved not to implement the electricity tariff hike order to Joint Electricity Regulatory Commission for the current financial year. The cabinet meeting chaired by Chief Minister Dr. Pramod Sawant decided to pass a subsidy of around rupees 120 crores for a period of 12 months to all consumers. Moreover, the Chief Minister Dr. Pramod Sawant said that the new Paikul Bridge work has been sanctioned through GSIDC for rupees 12.5 crores, for which the process will be completed in next 40 to 45 days. Here are the cabinet highlights. There is a grant of subsidy to all categories of the consumers. Export for the consumers category electrical vehicle charging station to remain the tariff installed for
approximately tariff cost न वाडयता ताजे रिजन 120 crores rupees सुमार गव्हर्मेंटाचेर additional burden पडटा, which is then government has given the approval for this. There is one retrofitting of the 2 numbers of the Toyota Fortuner to the bulletproof करपा खातीर bulletproof vehicle स्टेटी कडेन गव्हर्मेंटा कडेन नाशिल्ली with police department, त्या खातीर ताका कॅबिनेट एप्रुवल घेवन 2 bulletproof करपा खातीर ऑलरेडी दिल्ल्यो आसा. Development of the International Convention Center at a Donapal on the PPP basis. 2 जाण आशिल्ले, it is final जाला आनी H1 जो आसा ताका तो ऑलरेडी अवॉर्ड करपा खातीर with the revenue share of the it is 6.99% and it is a downstream and assets revenue share is 12.99%. 2 पद्धतीचे रेव्हेन्यू शेअरिंग गव्हर्मेंटा बरोबर जी कंपनी करतली, विच इज ताजो ऑलरेडी PPP बेसिसचेर फायनलायज जालो आनी ते कॅबिनेटा खातीर आयले. कन्व्हेन्शन सेंटर एट अ दोनापॉल फुडल्या केन्ना तरी 1-2 म्हयन्या भितर ताजो फावंडेशन स्टोन घातलो वयतलो. There is a transfer of the government land to the PWD for the Mopa Airport एक्सप्रेस हायवे. WRD डिपार्टमेंटाची आसा, काही यूथ अफेर्सची, काही आयुष्यची, सगळ्यांची मोपा एक्सप्रेस हायवे खातीर आमी ऑलरेडी लँड हे केल्ली आसा. टोटल लँड 14,661 वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाची आसा. पैकूळ ब्रिज 12.5 कोटीचो आमी जाता तितके म्हणजे पैकूळ वासिया खातीर हांव मुद्दामून सांगपाक सोदता, GSIDCच्या वतीन हो ब्रिज आमी घेता. तो ब्रिज वाहून गेल्ल्या कारणान फाटले फ्लड जे जाले पैकूळ वासियांक आमी दुसरो रस्तो फॉरेस्टांतल्यान करून दिला. टेम्पररी अरेंजमेंट आमी थंयसर जावपी आमचो जो बंधारो आसा ताच्या खातीर तेजेर टेम्पररी अरेंजमेंट केला. कंटिन्युअसली थंयसर स्थानीक MLA आनी हेल्थ मिनिस्टर हो विशय म्हाजे कडेन फॉलोअप करीत आसा आनी जस्ट तेणी फॉलोअप केल्या उपरांत हांवें ताका GSIDCच्या वतीन सँक्शनूय दिल्या. Recently, the Union Minister for State for Ports, Shipping and Waterways, Shripad Naik, said that in case of genuine problem existing in the Major Ports Authority Act 2021 implementation in Goa, he would take up the same with the central leadership of the BJP when this should be taken up by the government and the cabinet. Savio J.F. Correa, an environmental activist and the member of the Goa State Environment Protection Council, chaired by the governor, who was one of the first ones in Goa to raise an alarm over this bill, spoke to HCN. We are indeed fortunate that one of our senior leaders, Shripad Babu Naik, is the Minister of State in the Ministry of Shipping, Ports and Waterways. The Major Ports Authorities Act 2021 gives wide and draconian powers to the major port with respect to any development, etc. within their port limits. It impinges on the powers of the state government and the local bodies. It overrides the master plans prepared by the state government. It has a special implication for Goa, considering our small geographical size and the vast expanse of MPT's port limits. I do hope that our Honorable Minister does the needful in the best interest of Goa and in the interest of our future generations. All India Congress Committee election observer for the elections in Goa and former Finance Minister for India, P. Chidambaram, maintained silence on the leadership change in Goa as he arrived here for a 2-day long visit on Wednesday. Yeah. Sir. No questions. I will take and then meet back. Sir, only one comment. Later, I'm here. Later. Locals from Asagaon have raised their eyebrows over the safety of the natural springs in Asagaon village. They have alleged the springs are in danger because Green Asagaon is now turning into a concrete jungle.
and the locals marched to the panchayat and met the sarpanch demanding to revoke all the licenses of construction, especially near the Dattarai Devasthan. हांव रिक्वेस्ट करता माझ्या पंच मेंबरांक सगळ्या आसगांवच्या जे हनुमान नायकान केले ते सारखे करूंक ना हांव विनंती करता हे लोकशाही खातीर आमी मार्ग हे केल्लो आसा फ्रायडे शुक्रारा दीस आमी 1 पॉयंट अजेंडा आयज आमी 3:30 मिटींग कॉल केला कितें करपाक घरीची एनओसी आहा ती स्टॉप करपाक एकाच लागून आमी केला आनी ऑलरेडी आमी तुमच्या देवळ्याक एक इंटिमेशन दिल्ले आपोवन आसले जेन्ना हो प्रोजेक्ट जालो खरो म्हणशी जाल्यार हनुमान नायक हो सरपंच हेणी 10 जाणांतलो मेंबर तो त्यांनी ही प्रोजेक्टाची माहिती आमकां 10 जाणांक दिवंक जाय आसली हेणी 10 जाणांक ती माहिती दिवंक ना लिपयली हो तेजो पयलो गुन्यांव थंयसर तळी आसली कित्याक तो आसतना तो फाटले फावटी मेंबर आसतना तेणी दयानंद मांद्रेकर WRD माजी मिनिस्टर आसतना ती तळी बांदकाम केलें हो पिशेपणां करूंक लागलो आमकां प्रत्येक 5-6 म्हयने प्रत्येक मिटिंगेंत निस्ते बंडलार बंडलां हांव तेजी वळखतलो आमी तेजी वळखतले बाबा हो बंडल मारता डोनेशन पंचायत मेंबरान डोनेशन दिलें कित्याक तेच टायमार कित्याक हे सगळें जातलें म्हणून हांव सांगता मिडिया कडेन उलयता हांव हे राजकारण्यांनी ह्या हनुमान नायकाक वळखूंक जाय हो एक विचारी सारपा हेची विजिलन्स कशी करूंक जाय हो आसलो कितें आनी आसा कितें आतां हो फाल्यां सकाळी आमच्या 10 जाणांचेर प्रत्येक एक शब्द वापरता म्हाज्या आयुश्यांत खूब जाणां ताका बूज मारता म्हणा तो त्याच्या आतां कोण अमको बाबा वावलो न्हू तेजी बूज मारया हे बूज मारपाचे दीस गेले बरे भाशेन आसलेले दीस हे कर देवस्थानाच्या कामांक तुजे हे विडो काडलाय सगळ्या लोकांक वेडीच धरून हांगा दोनपारचे 2.5-3 वर्सां दवरलाय न्हू ते योग्य न्हू आनी तुका समज आतां लोक घेवचे ना ज्या टायमार तुज्या तोंडार तुका कितें कितें उलयलें त्या अर्थान समज न्हू तुजी किंमत 0 जाली आमी आज मोर्चा हाडलो कारण की आमची नॅचरल स्प्रिंग ही आमी आमचं गणपती विसर्जन करता आमचे जे धण हे आसा पळय लयराईचे देवीचे धण आहा पळय तांकां आमी थंय रावन तेचो उदकाचो उपयोग करता इवन आमी देवाक ते न्हाणयता थंय आमचो भटजी आहा ते उदीक पियेता तेचो म्हणून आमी एक कंप्लेंट फायल केल्ली पंचायतीन सगळे अथॉरिटी आहा पळय तांकां आमी सगळ्यांक कंप्लेनी फायल केल्ल्यो सो तेंचे आजून हे कितें आहा की TCP घालता पंचायत घालता TCPचे अशें हेंची नाटकां चल्लेलीं आहा सो आमी आयज हेका लागून आमी मोर्चा काडलो पीसफूल आमकां कोणाक डिस्टर्बन्स करपाचें नासलें आमी हो आमच्या गांवचे जे मेंबर आहा देवळाचे मेंबर आहा तेंच्यांनी हो मोर्चा काडलेलो थोडीची स्पेशल मिटींग घेतली आमी आनी तेतून आमी डिसायड केले की जे पळय आमी बाबू नायराक लायसन्स दिल्ले आहा ते आमी ते रिवोक करचे म्हणून तेन्ना डिसिजन हांगा पास जाल्लें आहा Firouzpur towners came out in protest on Wednesday over the incomplete infrastructure of the Vasco bus stand. They have alleged that this is a long pending demand and have got several assurances from all leaders, but so far Vasco bus stand remains unattended. आम्ही मुख्य जंपाक कारण म्हणजे कितें आमी जेन्ना 2012 भाजपाक प्रचंड मतांनी वास्को निवडून हाडिल्ले तेन्ना आमकां अशें दिसलेलें की आतां आमची पार्टी येयली आतां हांगा विकास जातलो म्हणून पूण जेन्ना 2012 5 वर्सां सोंपता आमकां अशें आढळून येयलें की कांयच विकास जावंक ना मागीर परत तेकाच चान्स पडलो तो दुसऱ्यांदा थोड्याच मतांनी तेका विजय मेळ्ळो आमच्या वास्कोच्या आमदाराक पण तेन्ना दिसलें की आतां तरी अशें दिसतलें की तेका लोकांनी जनतेन एक चान्स दिला आनी तो कितें तरी सुदारणा करतलो पूण आमकां परतूय निराशा जाली की आयज पर्यंत तेणें कांयच वास्कोचो विकास करूंक ना वास्कोसून पणजे येतले बसी टायमार आसतना केन्ना तेंचें वेळापत्रक प्रत्येक फावटी चुकीचें आसता कॉलेजीचे भुरगीं बस स्टँडाचेर पणजे बस स्टँडा कदमाचेर 4-4 वरां 5-5 वरां रावता आमकां आवय बापायक हुस्को जाता की भुरगीं पावली तरी खंय तेन्ना आमकां अशें दिसता की आमकां एक खेपो एक कॅपेबल आमदार जाय जो वास्कोचो विकास करतलो आनी सगळे जे वास्को यूथ आसा अनएम्प्लॉयड यूथ आसा जी महिला आसा कितें करूंक सोदता तेंच्या खातीर सुद्दां एक आमकां आमदार जाय आमचो आमदार कितें करता तो स्वता केन्नाच उलयना तो कोणाक तरी फुडें काडटा अशें फुडें काडटा आनी उलयता फाटल्यान हांव वास्कोच्यान पणजे ट्रॅव्हल करता आनी आमकां इतलो त्रास जाता ट्रॅव्हल करतना हांगासर बायक दवरपाक जागो नासता आनी दवरले जाल्यार सान मेरेन समज कॉलेज करून येयली जाल्यार बायक फूल तांबडी जालेली आसता बिकॉज हांगा फूल मातयेचो रस्तो आहा आनी
एक तर भयंकर खड्डे पडलेले आसा हांगासर आनी हांव हांगासर जाली लास्ट 20 इयर्स हांव शोज करता. रातचे शोज करून हांगासर येता म्हणसर हांगासर एकलो मनीस आसना तो आसना एकदम भयंकर काळोख आसता. Many turned unemployed during the pandemic, while many are working without proper salaries. On Wednesday, several workers unitedly came out in protest and highlighted their grievances. दोन वर्षां भितर या कोविड period 18 months actually more than 25,000 workers have lost their jobs. मायनिंग सोडून उरलेल्या क्षेत्रांनी कामगार काम करता फॅक्टरीनी आणि काही दफ्तरांनी यांचे they have lost their jobs. Who is going to 25,000 workers have lost their jobs? No new jobs are being created. सरकार म्हणता आम्ही आणि 5,000 पोस्ट तयार करता आणि ही सगळे आमकां दोळ्यान पानां पुसपाच्यो हे खबरो. कदंबा कामगारांचे प्रश्न मिटोवंक ना. रिव्हर नॅव्हिगेशन कामगारांचे 29 महिन्याचो ओव्हर टायम फारीक करूंक ना. तुझे जे आमचे प्री प्रायमरी हेल्पर्स त्यांचो प्रश्न मिटोवंक ना. अंगणवाडी कामगारांचो प्रश्न मिटोवंक ना. तशेंच आमचे PWD लेबर सप्लाय सोसायटी कामगारांचे प्रश्न मिटोवंक ना. तुझे मायनिंग काय खूबशे कामगारांक मायनिंगांतल्यान काडूंक लागल्यात. जे आसात थोडे जितो हापाप आहात तांकांय काडूंक लागल्यात. तांकां अर्दो सुद्धा पगार दिना. अशा वेळार आमी सरकाराक उलो मारता. And now we end this bulletin with a cartoon of the day image. And that's all we have in today's HCN News Bulletin. Thank you.